गोयचे फेमस स्ट्रीट फूड गोवन रॉस ऑमलेट. हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम टू गोवन स्पाइस हाऊस. आयज आमी करूया गोवन रॉस ऑमलेट. ऑमलेट करपाक 2 तांतयां फोडून घेवया. तुम्ही माझी रेसिपी मुद्दाम ट्राय करात आणि कमेंट करून म्हाका सांगात कशी लागली ती. तसेच माझ्या चॅनलाक लाईक, शेअर आणि सबस्क्राईब करपाक विसरू नकात. एक बारीक कांदो कापून घालूया. एक हरवी मिरसांग कापून घालूया. थोडीशी कोथमीर घालून घेवया. अर्धो चमचो हळद घालून घेवया. चवीनुसार मीठ घालून घेवया. तांती आता सामके फेटून घेवया. अशे तरेन मिक्स करून घेयात. डिटेल रेसिपी विथ इन्ग्रेडियंट डिस्क्रिप्शन बॉक्सान मेन्शन केला. गॅसीर तवो तापोवन घेवया. 2 चमचे तेल घालून घेवया. तेल सामके तव्यार स्प्रेड करून घेवया. ऑमलेट तव्यार घालून घेवया. ऑमलेट सारकी तव्यार स्प्रेड करून घेवया. लो फ्लेमीर ऑमलेट फ्राय करून घेवया. ऑमलेट परतून दुसऱ्या साइडीन फ्राय करून घेवया. ऑमलेटीचे 2 अशे तरेन कुडके करून घेवया. ऑमलेट बरी फ्राय जाल्ली आसा. आता प्लेटीन काढून घेवया. अशे तरेन अर्धी ऑमलेट एका प्लेटीन घालून घेवया. ऑमलेटीच्या वयर चिकनाचो रोस घालून घेवया. चिकन शाकोती व्हिडिओचे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्सान मेन्शन केला. थोडो कांदो, ओली कोथमीर आणि लिंबूचो पीस दवरून सर्व करून घेवया. गोयचे रुचीक आणि फेमस गोवन रॉस ऑमलेट रेडी आसा. गोवन रॉस ऑमलेट गोवन लोकल पाव वा पोळी वांगडा सर्व करूया. बेगीन मेळया आनी एक रुचीक रेसिपी घेवन देव बरें करूं. मोग आसूं दी.